तोबीत नवो आविसूर लग्नाचो उत्सव. तेन्ना तोबियासान राफायलाक म्हणी, आजारियास भावा 4 सेवोक आनी 2 उंटां घे आनी रागेस वच. गाबायलागेर भितर सोर आनी ताका सोय केल्ले पोत्राचे अर्द दाखय आनी ते दुडू घे आनी ताका तुज्या सांगाता म्हज्या लग्नाक येवंक आपय. कशे परी म्हजो बापूय दीस मेजून आसा हें तूं जाणय आनी म्हाका एक दीस पुरयान उशीर जाल्यार तो खूब अस्वस्थ जातलो. रागेलान कसलो सोपूत दिलाय, आचो तूं गोवाय आनी म्हज्यान तो मोडूंक जायना. म्हणटोच राफायल रागेस मेदिया गांवांत 4 सेवोक आनी 2 उंटां घेवन गेलो. ते गाबायलाशी रावले आनी राफायलान ताका सोय केल्ल्या पुत्राचें अर्द दाखयलें. ताणें ताका तोबियास तोबिताच्या पुताच्या लग्नाची खबर सांगली आनी लग्नाच्या उत्सवाक येवपाक ताका आमंत्रण दिली. गाबायलान दुडवांच्यो पोतयो मेजल्यो, तांचे शिक्के आसा तशे आसले आनी तांणी त्यो उंटांचेर घाल्यो. दुसऱ्या दिसा सकाळीं उठून ते उत्सवाक वचूंक भायर सरले आनी रागेलाच्या घरा पावले तेन्ना तोबियास जेवता तो तांकां मेळ्ळो. गाबायलाक नमान करूंक तो उठलो आनी रडून गाबायलान ताका असो आशीर्वाद दिलो. बऱ्या प्रमाणीक आनी उधार काळजाच्या बापायच्या निस्वार्थी पुता, तुका तुजे बायलेक तुजे बायलेच्या आवय बापायक सर्वेस्पोर आशीर्वाद दिव. म्हज्या सोयऱ्या तोबिताचो रूपकार पळोवंक म्हाका भाग दिलें देखून तुका वाखाणी. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.